सांगे म्युनिसिपल काउन्सिलाचे काउन्सिलर आसा आमचे सोबत आसा संतीक्षा गडेकर चेअरपर्सन ऑफ सांगे म्युनिसिपल काउन्सिल, आमचे वायस चेअरपर्सन बाय अर्चना गांवकर, तसेच आमचो वायस चेअरपर्सन इकबाल सय्यद आणि हांव सध्याचो वायस चेअरपर्सन संगमेश्वर नायक। काल एक सांग्यार एक प्रोटेस्ट जालो रामा काणकोणकरा लागून। प्रोटेस्ट जालो बरें आसा, तितके पर्यंत सीमित बरें आसा। जेन्ना तुमी त्या प्रोटेस्टा आड तुमची दुसरी पोळी बांदून घेवपाक सोदतात त्या गोष्टीक लागून आमी निशेध करतात। रामा काणकोणकराचेर जो तुमी प्रोटेस्ट काडलो, हांगा कॅन्डल मार्च केलो, वी हॅव नो इश्यूज विथ दॅट। ताका न्याय मेळपाकूच जाय आनी सरकार हो सक्षम आसा ताका न्याय दिवपाक। पूण त्या आड एक तेजे विरुद्ध तुम्ही आमच्या सांग्यावयल्या आमदाराक बाब श्री सुभाष फळदेसायाक टार्गेट करून जे तुम्ही कितें प्रेजेंट केलें मिडिया भितर, दॅट वॉज रॉंग। त्या गोष्टीक लागून आमी तुमचे निशेध करतात। जो कोणी निशेध केला, स्पेशली आमचो एक वांगडी काउन्सिलर, म्हाजो एक क्लोज मित्र तो, कारण की म्हाका याद आसा हांव जेन्ना ऑपोजिशना आशिल्लो, हांव सांगपाक सोदतां, जेन्ना हांव ऑपोजिशना आशिल्लो हांव आनी तो बरोबर आशिल्ले, आमी दोगांय जाण एक बरोबर जुटीन प्रोटेस्ट करताले की जे अन्याय दिसता ताजेर, अन्याय दिसता ताजेर तुजी आनी म्हाजी मनमानी करपाक न्ही, आमची पोळी स्वताची बाजून घेवपाक न्ही। म्हाका इतलें सांगूंक सोदता हांव की तूं एक खरो पॉलिटिशियन जाल्यार यू शूड कम विथ एवरी प्रूफ। तुजे कडेन सगळे गोष्टीचो प्रूफ आसपाक जाय। बेधळ आनी कांयच बेजलेस तुवें उलोवन त्या लोकां मुखार आपले पोर्टफोलियो वाडोवप, दॅट वील नॉट गोइंग टू क्रिएट एनी प्रायड टू यू। तुका कितें तरी बरें व्हडलें कितें गगन मेळपा ना। तूं सांग्या वयलो, तुका सांगकार बरे पैकी वळखतात। तुजो बापूय आग्नेल डिकोस्ता हो आमच्या बापाय बरोबर, जेन्ना म्हाजो बापूय आमदारा इलेक्शनार आविल्लो, मिनिस्टर जाल्लो, तेन्ना तुमचो सपोर्ट आशिल्लो, तांकां हांव एप्रिशिएट करता। ताणें असली केन्नाच वायफळ गजाली केल्ली ना अशें समस्त सांगकार सांगतलो। तुका जर तुजी पॉलिटिकल कॅरियर वाडोवपाक जाय, पूण दुसऱ्याचेर पांय धरून आनी तो सुद्दां अन्यायाचेर पांय धरून तूं कितें करतलो आनी कितेंय उलयतलो आनी आपूण मुखार सरतलो, इट वील नॉट गोइंग टू वर्क। सांगेकार मूर्ख ना। हांव मेशूक सांगपाक सोदता, बाबा तुका पॉलिटिकल कॅरियर आसा अशें दिसता जाल्यार तुवें तो निवळ आनी नितळ प्रयत्न करचो, लोकांच्या बऱ्या लागून कार्य करचें। जेन्ना हांव बीजेपीक जॉयन जालो, तेन्ना म्हाका विचारपाक लागलो तुमी काँग्रेसमॅन मरे। अरे हांगा थोर थोर मी म्हणणारे पॉलिटिशियन बीजेपीक घुसले मरे काँग्रेसीचे, आनी म्हाजी खंयची कोत रे? हांव तर सक्षम आसा। म्हाजें जेन्ना वाड्या वयल्या लोकांचें काम जाता जाल्यार हांवें काम जाता जाल्यार वचपाकूच जाय। पूण म्हाका सांगचें दिसता, जेन्ना तूं निवळ आसता, तुजी कार्य निवळ आसता, जाल्यार तुवें कोणाकूच भिवपाची गरज नासता। पूण म्हाका आनी एकदां परत सांगपाक सोदता, ताजे बरोबरच आनी एक उशा नायक म्हणून कोण आशिल्लें, हांव उशा बायक सांगपाक सोदता, बाय तूं पयलीं तूं खंय आसा, तूं खंय, आपूण खंयच्या स्टँडर्डाचेर आसा, आपूण कितें तूं अशे रितीन बेफळ उलयतालें जशें काय तुका पयशे दिवन हाडल्या पेक्षा तूं उलयतालें। तूं एक बरे समाजाची नागरीक जाल्यार तुवें बरें आनी सूक्ष्म एक नारी तशें कशें उलयता तशें प्रेजेंटेशन आसपाक जाय आशिल्लें। तूं उलयता तें चुकीचें म्हाका दिसलें म्हणून हांव तुजेर उलयलां। दुसरें सांगपाक दिसता, कारण की आमच्या सांग्या वयल्या आमदारान सांग्या वयल्या वाठाराचे खूब गोश्टी केल्ल्यो आसा आनी बरें कार्य केल्लें आसा, आनी ताजेर तूं जर असो उलयतलो जाल्यार समेस्त सांगेकाराक तूं पेटयता अशें हो आक्रमक तुगेलें हें जातलें। कारण की समेस्त सांगकार तुजे विरुद्ध रावपाक सक्षम तयार आसा। कारण की आमदार सांगकाराक लागून कितें करता, बरें डेव्हलपमेंट कशी चालू आसा हें समेस्त गोंय पळयता। सांगेत न्ही तर समेस्त गोंय पळयता की सुभाष फळदेसाय सांगेकारांकूच न्ही तर गोंय सरकाराक लागून आनी गोंयाक लागून कसो वावरता तो। सो हांव चड वेळ घेवचो ना। हांव इतलें सांगूंक सोदतां, जे समेस्त प्रोटेस्ट करपा लागून आयिल्ले तेंच्यांनी रामा काणकोणकरा लागून समेस्त खंय प्रोटेस्ट करचे, पूण कोण तरी तुमकां सांगता आनी म्हणून ताजेर तुमी उलयतात आमच्या आमदारा बद्दल, जाल्यार तें चुकीची गोश्ट आसा। हांव परत एकदां सांगपाक सोदतां की असले आमी हे वायफळ तुमचे आयकून घेवचे ना। समेस्त बीजेपीचे कार्यकर्ते तशेंच समेस्त सांगेकार सक्षम आसा तुमकां उत्तर दिवपाक। आमचे मर्यादा ओलांडपाक आमकां लायनाकात। कृष्णान शशुपालाक जेन्ना 100 अपराध जाले तेन्नाच शस्त्र उबारले, तशें आमकां तुमी उबारपाक लायनाकात। हांगा कृष्ण जावपाची आमकां गरज ना, पूण आमी सक्षम आसात की तुमच्या अन्यायाचेर आमकां उत्तर दिवपाक। थँक्यू। इतलेच 2 उतर उलोवन हांव मागीर 2 उतर सोंपयतां। थँक्यू।
फाटल्या दिसांनी जो रामा काणकोणकाराचेर जो अटॅक जालो ताजेर खूब वायट दिसता. अशें घडपाक जायना आमच्या गोंयांत. तरी पूण आमचे गोंयचे जे CM आसा ते आमचे होम मिनिस्टर आहा तांणी एक बरी एक्शन घेवन तांकां सगळ्यांक मारी करूंक धरलेले आसा. तरी पूण हे आतां सगळे गांवांनी वचून एक कॅन्डल लायट मार्च करता ते कांयच येना करप हांव मानता. काल खंय सांग्या राती जालो ते बरें आसा, लोकांक एकठांय करून एक कॅन्डल मार्च केलो बरें आसा. पूण एवरी टायम तुम्ही भायले लोक येता आमच्या आमदाराचेर उलयता हें आमी प्रत्येक फावटी आमी खबर घेवपा ना की तो आमचोय आमदार. तेणी आमच्या खातीर सांगेकारां खातीर खुबशें डेव्हलपमेंट केल्लें आसा आनी तो सगळ्यांक वायटा उलोवंक पावता. तो अशीच तेच्या दारान सकाळची लोक 7 रावता ते 10 पर्यंत लोक अशी गर्दी आसता. तो आपले काम धंदो सोडून आपल्या जिवाची पर्वा करता लोकांक अटेंड करता. तसोच ऑफिसान येता सांग्यार थंय बी लोकांक अटेंड जाता. पूण तुमी एवरी एक्टिविस्ट येतले आमच्या आमदाराचेर उलयतले पूण आमी उगी रावपाना कित्याक आमकांय वायट दिसता न्हू. उठ्ठा बसता तुमचे ताळ्या सकयल एक उदक सुद्दां देवन आमदाराचें नांव घेतल्या शिवाय कितें जालें सुवात कितें जालें सुवात. पूण आमी उगी रावता म्हण आमकां एक मर्यादा आसा की आमकांय केन्ना जाल्यार केन्ना एक राग येतलोच. पूण कालचे जे तुमी घडोवन हाडला सांग्यार तेजेर आमी सारको निशेध करता आनी हाज्या फुडें बी भायले लोक येवन तुमी आमच्या सांग्यार आमच्या आमदाराचेर उलयतले आमी खबर घेवपाना. आमी भारतीय जनता पार्टी ही सक्षम आसा लोकांक आन्सरेबल करपाक आनी आमकां आमचो सुभाष आमदार हो आमचो गोंयचो जो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर ताका आनी एक खातें दिल्लें आसा वॉटर डिपार्टमेंट. आमकां गर्व आसा की तो आमचो आमदार म्हणून. इतले 2 उतरां सांगून हांव देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार. कालची ती एक गोष्ट घडला ती खूब वायट दिसता कित्याक रामा काणकोणकर तो बी ST समाजाचो एक बंदूक जाल्लो आसा. सांगपाचें म्हणल्यार तेजे जे कितें पळय वायट घडलें आसा तें जावचें नासलें. पूण हांव एक ST समाजाचें जे आज लोक ST म्हणून यूज करता गेल्ले फावटी हांव बी जे चेअरपर्सन आसलें तेन्ना बी ST म्हणून एकटो मेशू डिकोस्ता म्हाजे फाटीं लागलेलो आसा. पूण पळोवपाक गेले जाल्यार हो ST म्हणून फक्त एक यूज करता आनी लोकां आमचे जे STचे आसा तेंचे फक्त पेटून घालपाचें आसा की अशें जावपा जायना की आमचे समाज आसा की ते सांगते तशें जावपा जायना. पूण पळोवपाक गेले जाल्यार हो फक्त एक हिंदू धर्मा भितर एक लावन पेटोवन दिल्ले आसता. तेजे जे पळय कालचे रामा काणकोणकाराचे जे पळय कितें काल जे फाटले गेले तो आमदार दवरून सगळे आसले तुमी तेजे एक हें केल्लें आसता तेजे एक मात पेटयल्ली आसता. पूण पळोवपाक गेल्यार तेणी जे जण एकान करपाचें पूण प्रत्येक फावटी आमदाराचें उलोवप हें सारकें न्हू. प्रत्येक फावटी तो एक हितू कावन्सिलरां धरून एक हेका धरून सगळे प्रत्येक फावटी आमचे धरून तो आमदाराचेर पावता. पूण जशें की आमदारा तो पोसता आनी आमदार तेजे फाटल्यान नाचता अशें तें जाता. पूण प्रत्येक फावटी तशें जावपा जायना. आमी बी फाटल्यान आमदारा फाटल्यान आसा जे कितें आमदारा उलयता आमकां बी खूब दुखता की तेणी खरें तो आपल्या जे कितें कामां आसा ती सक्षमपणीन तो केल्ली आसा. केन्ना तो कसलेच हेका फाटीं रावना जावं गरीब जावं कोण नासलो जावं कोणा घराचें कितें इनोग्रेशन घालपाचें फावंडेशन घालपाचें कसलेंच हेका तो फाटीं रावलो ना. जे आपले BJPचे मंडळ आसा तांकां फाटीं फुडें घेवन तो वयता. आमी केन्नाच केन्ना अशें हें केलें ना तेणी. पूण सांगपाचें म्हळ्यार अशें हे फावटी जालें तशें दुसरे फावटी सांगे अशें घडोवन येवपा जायना. आमी सदांच तेजे मुखार रावतलीं आमदारा फुडें. इतलें सांगून म्हाजे 2 शब्द पूर्ण करता. बस स्टँडार कॅन्डल मार्च जाल्लो आनी रामा काणकोणकर हाचेर जो हल्लो जाल्लो गोंय भितर तो ते हल्ल्याचो पयलीं आमी खरेंच आमच्या मनान निशेध करतात की अशेंय घडपाक जायना म्हणून. आनी रामा काणकोणकर हो आमचोय एक गोंय भाव एक समाजाचो ST समाजाचो तो आमचो भाव. ताका जेन्ना हल्लो जालो तेन्ना आमकांय खूब दूख जालें. पूण गोंयची सरकार इतली सक्षम आसा की पट्ट करून रोखडेंच तांच्यांनी ताच्या मारेकऱ्यांक धरून रोखडेंच ताचेर कितें तेजी प्रोसेसींग चालू आसा आनी ताका न्याय मेळचो हो आमचोय हेतू आसा सदांच तांकां आनी ताच्या परिवाराक न्याय मेळचो म्हणून. पूण काल जेन्ना हांगा कॅन्डल मार्च हो जालो आनी ताजे भितर थंय जे जमा जाल्ले तांच्यांनी रामा काणकोणकराच्या नांवान हो कॅन्डल मार्च काडलो. पूण थंय पळोवपाक गेल्यार अशें दिसतालें की रामा काणकोणकराचे थंय कांयच प्रोग्राम ना. थंय प्रोग्राम आसता तो फक्त दुसऱ्याचो आनी फक्त पॉलिटिकल इशू हाडून आमचे आमदार सुभाष फळदेसाय
आनी गोंय राज्याचे मिनिस्टर हांकां टार्गेट करपाचो, तर अशें भयंकर वायट दिसता की इतले समाजा भितर इतले आमचे सांग्या खातीर गोंया खातीर जे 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 आमचे आमदार आनी जे मिनिस्टर सगळ्या खातीर जे इतले वावुरतात, तांचेर जो काल ते उलयतात ते सगळे हाचो आमी भरपूर निशेध करतात आनी आमकां खूब वायट दिसता की आमच्या आमदाराचेर तुमी कितें अशें मेळटा तशें तुमी उलयतले. तें तुमी उलोवप न्हू, तुमी उलयात, तुमकां जाय तुमी उलयात, पूण बाबा रे पटून दियात की हें पळय हें जें हल्लो जाला तेजें हें कितें तरी पळय हें प्रूफ आसता, हें आसता अशें पटोवन दितली. तुमी तोंडार येयले आनी मेळटा तशें उलयलें तशें जायना. तशें गोंय राज्य सक्षम आसात रामा काणकोणकाराक न्याय दिवपाक, आनी आमचे आमदार आनी आमचे सांगेकार सगळे आमचे BJPचे कार्यकर्ते सांगेभर आमचे ST बांधव जावं सगळे समाजाचे लोक सक्षम आसात की आमच्या आमदारा बरोबर आसात आनी सदांच आमी आमच्या आमदारा बरोबर रावतले. धन्यवाद.